क्या हुआ इधर? क्या हुआ? क्या हुआ? सीवरेज सीवरेज लीकेज हुआ पूरा। जाम हुआ, ये कपड़ा उपड़ा फंस गया। हाँ, अभी आपको किसने फ़ोन किया? लोगों ने फ़ोन किया। नारायण कौन नारायण? हमको भी मालूम है, हम लोग मड़गांव से आया। इधर लीकेज हुआ करके मड़गांव से तुम लोग इधर आया। म्हाका एक सांग, आयज सध्या फोंड्यान जी आसा ही म्युन्सिपालिटी कडेन एक सेवरेज लिकेज जाल्ली आसात. तुमकां हांवें फोटोय दाखयले, व्हिडियोय दाखयलो. तुमचो सातत्यान हाका विरोध आशिल्लो, हेजेर तुजें कितें मत? सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं, तूं फोन करून म्हाजे फुड्यान पावलो आनी म्हाका हेजेर उलोवपाचें नाशिल्लें. बिकॉज कांय कारणास्तव हांव ओगी आसा, म्हाका हेजेर उलोवपाचें नाशिल्लें. पूण हांवें हेजेर सुरवातीच्यान जेन्ना हांवें सिवरेजीक म्हणजे सिवरेज कशी कितें आनी जी टॅक्नॉलॉजी आसा, सीटॅक टॅक्नॉलॉजी विस्तारान जेन्ना विचार केलो, अभ्यास केलो, तेन्नाय म्हाका हें दिसतालें की ह्यो घडटल्यो गजाली. 100 ब्लॉक जातले आनी 100 ब्लॉक जावपाचें रिजन म्हणजे आमची जी पळय जमीन आसा ती वयर सकयल आसा. आयज आमच्या प्रत्येक वाठारांत चला, कुळागर आसा, डोंगर आसा, फ्लॅट आसा, रस्तो सपाट आसा, चडाव आसा, देंवती आसा, प्रत्येक जाग्याचेर वयर सकयल आसा. सो वन टायम फ्लो जो एक कडेन वयता तो कंटिन्युअसली एक जाग्यार आनी एक निटायेन वचपाना. खंय तरी वयर सकयल हें जातलेंच. खंय जर 100 सकयल आसलें जाल्यार घर खंय तरी वयर लेवलाचेर आसतलें. इतले डीप त्या डोंगराक भितर बुराक मारून ते 100च्या लेवलाक पायप काय घालचें ना. सो ही टॅक्नॉलॉजीच फेल आसा. ताका लागून हांव सातत्यान तो विशय आशिल्लो म्हाजो की ही टॅक्नॉलॉजी सारकी ना, ही हांगा गोंयांत चलपाना. व्हडले व्हडले नांवां घेवन सांगतालो त्या टायमा वयले मिनिस्टर की अमेरिकेक इतली बरी टॅक्नॉलॉजी चलता, हांगा चलता. अरे आमी इंडियन देशाचे विचार करा, देशान कितें बरें चलता तें करा. आनी सो म्हाजो तेन्ना सुद्दां हो एकूच विचार आशिल्लो की ही सेपरेट सिवरेज टँक जो पळय आमी प्लांट प्रोजेक्ट म्हणटा, सिवरेजाचो व्हडलो प्रोजेक्ट जो प्युरिफाय करपाचो जो प्रोजेक्ट आसा तो खंय तरी एक कडेन अशे जाग्यार करप ज्या जाग्यार लोकांक खंय त्रास जायना, लोकवस्ती ना त्या जाग्यार करप आनी एंटायर प्रत्येक घराक आनी प्रत्येक ज्याची पळय सेप्टीक टँक आसा न्हू तांकां स्पेशली कनेक्शन सुद्दां दिवचे पेक्षा ही रस्त्यार पायप घालून इतले कोटी सुद्दां मोडपाची गरज नायली. प्रत्येकाक जर सेप्टीक टँक बांदपाक जर वॉटर प्रुफींग टँक बांदपाक सबसिडी दिल्ली 31 ते 40% आनी नवें घर जेन्ना कोणी कन्स्ट्रक्ट करता तेन्ना सेप्टीक टँक ही वॉटरप्रूफ आसची. तांकां प्रुफींग करपाक ती सोल्युशनाक एक्स्ट्रा पयसो लागता, तिची सबसिडी सरकारान दिवची आशिल्ली आनी 1-4 गाडयो भोंवड्योच्यो आशिल्ल्यो सिवरेज टँकाच्यो. अशें जर एका तालुक्यान जर 4 गाडयो आसल्यो तुगेली टँक काय 2 म्हयन्यांनी आनी 1 म्हयन्यान भरपाना. असो तो प्रत्येक तालुक्यांच्यान कलेक्ट करून ज्या जाग्यार लोकवस्ती ना, ज्या जाग्यार तो प्लांट घातला थंय तो वेवस्थीत सेग्रिगेशन करून तेजें उदक खंयचे तरी शेताक जाल्यार कित्याकूय डोंगराक झाडां लावपाक जावं शेतकऱ्यांक कुळागरां शिकपाक आनी कितें शिकपाक तें उदक दिवचें आशिल्लें आनी जें तें खत तयार जाता तेवूय बी शेतकाऱ्यांक दिवचें आशिल्लें, जेणे करून आमचे शेतकारूय भाव बरे जगता आशिल्ले, कल्टिवेशनूय जातलें आशिल्लें आनी हे रस्ते पडून जी नाशाडी चल्लेली फाटलींच्यान फोंड्या वाठारांत धुमाकूळ आनी सगळे कडेन धुल्ल कळ्ळें न्हू, तेवूय जावपा नाशिल्लें आनी इतले कोटी मोडल्या तेजी वेस्टूय जावपा नाशिल्लें. म्हणजे तूं हेजो अर्थ तुजो हेका विरोध ना, सेवरेज प्लांटाक तुजो विरोध ना? हांव सातत्यान पळय जेन्ना म्हाज्या उणीर गांवांत प्लांट जातालो तेन्ना हांवें एकूच म्हणलां की हांव सिवरेज प्लांटाक विरोध करिना. परतूय म्हाजो इतले वर्सांनी होच स्टेटमेंट आसा की हांव सिवरेज प्लांटाक विरोध करिना. हांव विरोध करता तो ज्या जाग्यार घालपाचो आसा त्या जाग्यार. ओके, थँक्यू. येस, थँक्यू.